At Kolim in Mapusa, a bus and several vehicles impounded and left abandoned for over a year outside the Mapusa police station are now causing growing concern. Parked haphazardly along the roadside, they're not just an eyesore, they're a hazard. In a town already struggling with neglect and civic apathy, these rusting relics have become yet another burden for Mapusa's residents. Here's Nitiksha Gaonkar with more. खोल्ले शिमेर जे आमचे म्हापसा पुलीस स्टेशन आसा त्याच्या ऑपोजिट हांगा आमी पळोवपाक शकता 1 ते 1.5 वर्स जाले हांगा काय गाडयो बंद आसा आणि ह्यो गाडयो बंद आशिल्ल्या कारणान हांगासरल्यान यो वच करप्यांक बरेच त्रास जाता. तशेंच खुबशे स्कुलाची भुरगीं हांगासरल्यान चलत वयता आणि ह्या खातीर ह्यो गाडयो हांगा बंद आशिल्ल्या कारणान हांगा तांकां सारकी चलपाक वाट मेळना. सो जाता तितल्या बेगिना संबंधीत यंत्रणेन ज्यो गाडयो हांगा एक 4 व्हिलरची बंद आसा तशेंच जी बस हांगा रस्त्याक कुशीक लायिल्ली आसा ती आयज काडपाची गरज आसा. हे सॉंग हांवें मुद्दम लायला कित्याक लागून घुंगड म्हणजे कितें ही घुंगड म्हापशेचो आमदार अशी करून काडटा कळ्ळें तुका. हे काडपाक एका म्हापशेच्या आमदाराक घुंगड की आडसे दिलबर का म्हणजे कितें हे जे आमी अशी आमची महिला जी आसा न्हू स्टेज जो आसता तेन्ना घुंगड घालून करता हांव तेंची फकाणां करिना. हे म्हापशेच्या आमदारान हो घुंगड घातलेलो आसा कित्याक लागून हांगा पळोवंक शकता तुमी ही परिस्थिती म्हापशा शहराची. परत तुमी म्हापशा पोलीस स्टेशना कडेन हो इलेक्ट्रिकल पोल जो आसा त्या पोळाचेर कोणचे सुद्दां झाडां वाडलेलीं आसा. अशी म्हापशेच्या आमदाराची म्हापशाच्या आमदारान अशी परिस्थिती केल्लेली आसा. तेजें लक्ष खंयसर आसा तेजें लक्ष खंय म्हापशा शहराचेर आसा काय तो आमी ताका पळयतात की अमक्या गोष्टीक जेन्ना लोक एकठांय जातात तेन्ना तो उबो आसता कित्याक लागून तो फोकस जावपाक पळयता. हांगा लोकांक जे त्रास जाता हे म्हापसा शिमेर खोल्ले वाठाराचेर ही एक गाडी आसा पार्क करून दिल्लेली आसा तेजेर अशी वेल वाडलेली आसा न्ही की घुंगड की आडसे दिलबर का अधुरा रहता दिल अधुरा रहता म्हणजे कितें जालां हांगासून जे लोक जे वयतात ते लोकांक त्रास जाल्लेले आसा म्हणून ताका हे सॉंग हांवें मुद्दम लायलेलें आहा. एअरपोर्ट जाले आतां बस हाडून गेले म्हाका 2-2.5 म्हयने बस जाली आनी हांगासून जे मेन कोणाच्यो गाडयो खबर आसा लोकांच्यो ते कोण चलन फारीक करिना सारखे कोणाचे डॉक्युमेंट सारखे नासता आनी कितें आसता ते रस्त्यार हाडून पोलीस आमचे दवरतात. पोलिसांची कितें जालां हांव पोलिसांक एक्यूज करिना हांगा पोलिसां कडेन असो जागो ना प्रोविजनूच ना सरकारान करून दवरलेले पोलीस खंय दवरतले. पुलिसांक कितें दिसता हांगा सायडीसून जागे आसा म्हणून ते काडटा आनी हांगासून दवरता आनी जेन्ना भर पावस पडटा तेन्ना आमची भुरगीं कॉलेजीची छत्री घेता रेनकोट घालता ताका फाटल्यान कितें लक्कर करून तेंचेर हाडून गाडी जर मारली थोड्याच्या भुरग्याच्या पायार मारली आनी कितें मारलें तर तांकां प्रॉब्लेम जातलो न्हू. तुम्ही पळोवंक शकता ही गाडी कशी दवरला ती हांगाच्यान स्कुलाचे भुरगे आनी कोण कोण सगळे लोक ऑफिसांचे येतात आनी कोण कोण हांगाच्यान चलोवन वयतात. ही गाडी पळोवंक शकता तुमी हांगा एक गाडी फुटपाथीचेर दवरल्या ही गाडी कितलीशीं वर्सां जाली ही गाडी हांगाच आसा. आनी फाटल्या वेळेक हांवें हो आमचो आरटीओ पळय ते सारूंक म्हटलेलें सर म्हटलें ह्या गाडयेचेर मातशें लक्ष मार आनी ही काड म्हटलेली बूक केले तेणी आनी हेजेर परत काय तेणी सांगूंक ना तेणी काय सांगूंक ना. ह्यो गाडयो न्हू काडून दुसरे कडेन दवरूं येता तेंच्या खंय तरी एक जागो घेवपाचो प्रोविजन करपाचें आनी तितून दवरूं येता. हे तशें करिना लोकांच्या फ्लॉटांनी हाडून जागो फुटपाथीचेर हाडून दवरतात. फाटली बस वयता जाल्यार बस थंय लागलेली आसा येता वयताना लोकांक भुरग्यांक त्रास जाता. Nitiksha Gaonkar, Subhashish Kovekar and Sanika Nagvekar for Goa 365.